नमस्कार. सांगे मतदारसंघाच्या काजूर वाठारांत आसा, काजूर गांवांत आसा, जो गांव जो दोंगर माथ्याचेर वसलो आसा, अशा गांवांत आसा. आनी हो गांव जो आसा तो कालच्यान हादरून गेल्लो आसा. हो चर्चेक येयल्लो असो हो गांव आसा. आनी कारण आसा, काल हांगाक जें मरण येयल्लें आसा तें दुर्दैवी मरण आसा. कारण मारुक्या मारुक्या अशें म्हणून ती जी तेजी घराची ओल्ड बंदूक जी आसा गांवठी, आमी तेका आर्म म्हणटात. हे आर्म घेवन तेणी टार्गेट केलें. टार्गेट केले नंतर 2 फावटी तेणें टिकर दबायलें. पूण हें जालें आसतना आर्म पेटलें ना. पूण तिसरी फावटी आर्म पेटलें आनी खंय तरी ह्या लास्ट देहांत जालो. आतां आमी पळयतात की काजूर वाठार जो आसा तो काजूर वाठार जर पळयलो जाल्यार काजूर वाठारांत भितर अनेक जनावर जी आसा ती जनावरां तुमकां हांगा दिसून येता. जनावरां गांवां गांवांक भोंवता. हेजे खातीर लोक जे आसा ते गांवठी जी आर्म आसा ती आर्म घराक यूज करता. आतां गांवठी आर्म यूज करता आसतना इतली दखल घेवपाक जाय, इतली काळजी घेवपाक जाय की जेन्ना दारू भरता, दारू भरले नंतर ती आर्म जी आसा ती लोड करून दवरप काय कितें हेंवूय तितकेंच काळाची गरज आसा. कारण खंयचो भुरगो जर येयलो किंवा कोणूच येयलो आनी ते लाकूड म्हणून जर उखलिलें आनी तो ट्विटर दामलो जाल्यार कोणालो जीव वयता. हें ताजें उदाहरण काल आमी पळयतात. आतां आमी तेंचे काजूर गांवांक येयल्ले. काजूर गांवांक येयले नंतर आमी ते फॅमिली कडेन उलयले की कसो हो इन्सिडंट जाला. ती कांयच सांगपाक तयार ना. प्रत्येक तेंचो मेंबर जो आसा तो सांगता आमी घराक नासलीं. आतां तुमी जर घराक नासलीं जाल्यार आर्म जे आसा, भरलेले आर्म जे आसा, दारू गोळा भरलेले आर्म हे तुमची फॅमिली जी सांखळेच्यान येयल्ली तेंच्या हातीक लागले कशें. आनीक ती मारुक्या जी फकाणां केल्ली पळय त्या आनीक जे ती आसा तेजेर जेन्ना तेणी आर्म जोखले आनी तेन्ना जेन्ना तेका फायर जाता आनी तेन्ना तेका मरण येता तेन्ना हेका जबाबदार कोण? जितले जबाबदार आसा तितलेच जबाबदार ही फॅमिली आसा. कारण हे एक आर्म जे आसा इल्लिगल जे आर्म आसा ते आर्म जेन्ना घराक भरून दवरता तितलेच ही फॅमिली सुद्दां तितलीच हितूंक कारणीभूत आसा ह्या चेडवाचो जीव वचपाक. आतां जरी म्हणलें लुपाछुपी केली आमकां कांय खबर नासलें, आमी घरा कडेन नासलीं, ती केन्ना येयली आमकां खबर ना, हें जावंक शकना. कारण जेन्ना हे घराक तूं आर्म दवरता तेन्ना आजूबाजूच्या घराच्या लोकांची भुरग्याची तितली तुमी काळजी घेवपाक जाय. कारण भुरगीं जीं आसात ती कोणाल्या घराक अकस्मात वचपाक शकता, कित्याक हात लावपाक शकता. आनी कदाचीत ह्याच वाड्यावयल्या भुरग्यांनी जर हे आर्म हातीन घेतले आनी लागले जाल्यार वाड्यावयलेच खंय तरी ही दुर्दैवी घटना घडटाली. आयज सखोल इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा तें प्रशाल देसाय जो आसा, जो केपेंचो PI आसा हेणी करपाची गरज आसा. आनी हेका कोण कारणीभूत आसा, लिगल इल्लिगल हें सगळें इन्व्हेस्टिगेशन करचें. आनीक हितूंक कारणीभूत आसा तेजे कायदेशीर कारवाय जावपाक जाय अशी प्रत्येक लोकांची मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, केपें.